गोवा 365च्या कोंकणी खबराचित्रात येवकार। हांव समरिता खणगांवकर। पळयात खबरो विस्तारान। भारतात नवे कोविड-19 दुयेंतींचो आंकडो 83,876 पावला। पॉझिटिव्हिटी रेटय देंवन 7.25% पावला। जाल्यार फाटल्या 24 वरांत 895 मरणांची नोंद जाल्या। गोंयांत कोरोनाक लागून 7 जाणांक मरण आयला। भारतात फाटल्या 24 वरांत 83,876 नव्या रुग्णांची नोंद जाल्या असली तरी फाटल्या सप्तकांत केशींचो आंकडो कमी जाल्लो पळोवपाक मेळटा। जश्यो केसी कमी जातात तसो पॉझिटिव्हिटी रेटूय देंवन 7.25% जाला। जाल्यार सप्तकी पॉझिटिव्हिटी रेट 9.18 जाला। कोरोनाक लागून 895 जाणांक मरण आयलां। फाटल्या 24 वरांत 83,876 लाख नव्या दुयेंतींची नोंद। 24 वरांत 895 मरणांची नोंद। राष्ट्रीय पॉझिटिव्हिटी रेट देंवन पावलो 7.25%चेर। आतां मेरेन 169.5 कोटी लोकांचें वॅक्सिनेशन। जाल्यार गोंयांतूय नव्यो केसी कमी जावन दुयेंतींचो आंकडो 282 जाल्लो पळोवपाक मेळटा। पॉझिटिव्हिटी रेटूय 14% पावला। जाल्यार मरप्यांचो आंकडो 7 जाला। गोंयांत 24 वरांत 242 नवे दुयेंती। पॉझिटिव्हिटी रेट 14% देंवलो। गोंयांत 826 लोकांक डिस्चार्ज, 7 दुयेंतींक मरण। ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365। येता ते विधानसभा वेंचणुकेंत काँग्रेसीचे सरकार सत्तेत येतले आनी कुंकळ्ळेच्यान घसघशीत मतां मेळोवन दितले। कुंकळ्ळेचो काँग्रेसीचो उमेदवार युरी आलेमावान आत्मविश्वास उक्तायला। जाल्यार नावेलीचो अपक्ष उमेदवार आंतोनियो आल्वारिसान घराघरांतले भेटीचेर नेट दिला। काँग्रेसीचो उमेदवार युरी आलेमावान देमानी कुंकळचे सभेत राज्य आनी केंद्र सरकाराक झोडून काडलें। केंद्र सरकारान पेट्रोल सहजतायेन देंवो येतालें पूण तशें केलें ना, कित्याक तर भाजपा सरकारात ती कापसदादच ना। कुंकळे NIT आयल्या उपरांत रोजगार मेळोवन दिवपाचो यत्न करतलो अशें तांणी सांगलें। आयकात युरीक। आज म्हारगाय किती जाल्या, जे क्रूड ऑयल बॅरलाचे प्राइस जेन्ना UPAचे सरकार आशिल्ले त्या वेळार $140 आशिल्ले आणि त्या वेळार पेट्रोलाचे प्राइस 60 रुपयान मेळटाले। आज जेन्ना $60 एक क्रूड ऑयल बॅरलाचे प्राइस आहा, पेट्रोल 100 रुपया जाला। आज जेन्ना तुमगेले भुरगे बेकार आहाय आणि घरांत जेन्ना इतली गरीबसाण आहा, दूख म्हाका जाता, जॉब नाही आणि आमगेले भुरगे सगळे वायट रस्ते घेताय, ड्रग्जान कोण वयताय आणि पार्टी कोताय, हे ते। आज भावांदो भणीदो तुम्ही चिंतपाक जाय। काँग्रेस पक्षान तुमकां ओपिनियन पोल दिली। ओपिनियन पोला लागून आमगेले हे गोंय महाराष्ट्रान मर्ज जावंक ना। Goa has decided that Congress party will form the next government and Congress party Kungolkars will elect me with one of the highest margins. रावता तुमचो मोग, तुमचो आशीर्वाद जो सदांच तुम्ही बाबजोकी मालेमाक दिलेलो आहा तोच तुम्ही आमकां दितले। हांव तुमच्या बराबर सदांच 24/7 स्टँड बाय आसतलो। बरो स्टेडियम बांदपाक, बरे दुसरे प्लेग्राउंड बांदपाक, तुमकां कम्युनिटी सेंटर बांदपाक, जे एक्झिस्टिंग हिंगा प्रोजेक्ट बाबजोकी मालेमान केलेले तेजे बरे रेनोवेशन करपाक, बरे ब्युटिफिकेशन करपाक हे चिंतप तुमचेर आसा। NITचो हिंगा प्रोजेक्ट येता थिंगाय तुमकां मॅक्सिमम जॉब दिवपाक, कुंकळचे कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या सगळ्या नागरिकांक मॅक्सिमम जॉब दिवपाक हांव झगडटलों। आमदार म्हणून तुमचे पासत मुखार आसतलो। युरीच्या समर्थकांनी भाजपा सरकाराक कांय प्रस्न विचारले आनी ताच्यो जापो दिवपाक सांगल्यो। कांदे म्हारग जाले म्हूण गळ्यात कांदे घालून भोंवपी बायलां आतां खंय गायब जालीं अशें ताणें विचारलें। जाहीर केल्ल्यो नोकऱ्यो खंय पावल्यो, कोणाक गेल्यो, होवूय तांचो प्रस्न। आयकात। जेन्ना BJPचे गव्हर्नमेंट स्कीम जाता, एक कॉन्स्टेबलाक भुरग्याक 28 मार्क्स पडटात
आणि त्याच भुरग्याक PSI पोस्टाक 98 मार्क्स पडटात. कसले तुमचे करप्शन चलता. आणि तुमकां सांगपाक जाय जेन्ना नरेंद्र मोदी सांगले भाई और बहनों 15 लाख चाहिए या नहीं चाहिए. आम्ही म्हणले चाहिए. हांवें पसून वचून स्टेट बँकाक अकाउंट केलो. 15 लाख नाही आणि काहीच नाही. तो बँकाचा मॅनेजर म्हाका फोन करता आणि म्हाका विचारता 5,000 तो डालो म्हणून. मेरे पास किधर पैसा है. नरेंद्र मोदी भेजेगा तब तुमको देगा. जाल्यार नावेलेच्या आकेबायेश वाठार पुंजायताना नावेलेचो अपक्ष उमेदवार आंतोनियो आल्वारिसान दारादारात वचून आयच्या राजकारणाचेर भाश्य केलें. हांवें हो म्हजो फर्स्ट प्रेफरन्स सिंबल आनी एपील इतलोच लोकांक की हांव एक टीचर, एक इन्चार्ज वायस प्रिंसिपल इन रोजरी हायर सेकंडरी म्हणून काम करता. म्हजी आनी 5 वर्सां सर्विसीची उरल्या. पूण लोकांक तर जाय जाल्यार म्हाका एसेंब्लीन धाडपाचो आनी नाका जाल्यार हांव म्हज्या पोत्तून जॉबाक वयतलो पोत्तून. आनी लोकांनी मागीर तेच आदलेच लोकांक जे लुट्टाले तांकांच घेवन रावपाचें. देन देर इज नो एक्सक्यूज फॉर देम टू रिग्रेट. गोवा 365 खातीर कोंकणी आनी नावेलीच्यान रमेश नायक रावत. मय रस्त्या कुशीकचे फोंड मयेकारांक फोंडात पडपा खातीर खडून तशेंच सोडल्यात काय कितें? रस्त्यार एकय खड्डो दिसचो ना अशी प्रतिज्ञा केल्ल्या मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताक मयेकारांनी सणसणीत प्रश्न विचारला. सरकाराच्या कृपेन मयेची अवतिकाय जाल्या. मयेचे रस्ते ताची गवाय दितात. रस्त्याक लागून सोमार दिसा जाल्ल्या अपघातान मयेची सरकारी आडनदर जाल्यार मयेकारांचे मनीसपण दाखोवन दिले. मया PWDच्या उदका विभागान आनी जिओवाल्यांनी परत परत रस्ते खणून वाट लावन सोडल्या. केळेबाया वाड्यावयल्यान ते पैरा मेरेन वाटेर धोकादायक फोंड पळोवपाक मेळटात. गोवा 365 हाचे आदी ही अवतिकाय आनी धोके दाखोवन दिल्ले. सरकारी अधिकारी हाल्ले ना, धोल्ले ना. परिणाम सोमार दिसा कुमार वाड्यावयल्या वॉल्तार सकाळ फुडें एक गाडी फोंडात पडली. भाजपाचो उमेदवार पेमेन शेट हाच्या घराकडलो हो फोंड हाचे आदी गोवा 365 दाखोवन दिल्लो. पूण मनीसपणाचे नदरेन कुमार वाडकारांनी ती गाडी उखलून रस्त्यार दवरली. पूण केन्ना मेरेन हें चलपाचें हो प्रश्न तसोच हुमकळत आसा. आज वचत थंय मयान जर तर तुमी पळयशात जाल्यार वचत थंय सगळे रस्ते जे आसा हे खणून दवरलेले आसा. जिवोन केबल घालपा खातीर म्हणून हे रस्ते खणल्यात. फाटल्या दिसांनी मयान एक नवी उदकाची लायन हाडपा खातीर म्हणून रस्ते खणलेले आसात. आनी हे रस्ते खणून तेंच्यांनी तशेंच दवरलेले आसा. कांय कडेन केबल घातला पूण केबल घालतकूच जे आसले तशें काम करूंक जाय आसलें. म्हणजे रस्तो आसलो तसो सारको करपाक जाय हो रस्तो सारको करूंक ना. आनी ताका लागून कितलेशेच कडेन फोंड पडलेले आसा. आनी ह्या फोंडांनी दुचाकी स्वार किंवा गाडयो ज्यो आसा ह्यो गाडयो पडून अपघात जातात. भारतीय जनता पक्षाचो मुख्यमंत्री जो आसा प्रमोद सावंत हो फाटल्या दिसांनी म्हणटालो की गोंयांतल्या एका रस्त्यार खड्डो उरचो ना. म्हाजो मुख्यमंत्री सावंत हांकां प्रश्न आसा की मयान जे खड्डे दवरलेले आसा हे खड्डे लोकांक कितें फोंडान घालपाक दवरलेले आसा? तुम्ही खंयचूच जरा मये मतदारसंघात खंयचूय चलात वचत थंय हे खड्डे मारलेले आसा. रस्तो सायडीकसून रस्तो म्हणून खणलेलो आसा. आनी रस्तो खणल्या उपरांत सगळी जी चर जी आसा आनी ही चरांनी ह्या गाडयो वचून एक्सिडेंट जाता. आज सकाळी फुडें आमचे आदले आमदार अनंत शेट यांच्या दारानूच एक एक्सिडेंट जाल्लो आसा. थंय एक गाडी पडलेली आसा. मागीर ती स्थानिकांनी गाडी उखलून सायडीक दवरलेली आसा. आमी सरकाराक प्रश्न करता की तुम्ही जे रस्ते खणपाक लागून जे तुम्ही कॉन्ट्रॅक्ट दितात जावं आनी कितें दितात तेंचे कडल्यान तुम्ही सारकी पूर्तता करून घेनात काय कितें? काम केल्या उपरांत आसलो तसो रस्तो सारको करूंक जाय हे तेंचे कडल्यान वचननामे तुम्ही घेनात काय कितें हो म्हाका प्रश्न सरकाराक करपाचो आसा. वचत थंय सगळे रस्ते खणून तुम्ही मयेकारांक कितें मागासलेले दवरलेले आसा कितें? तुम्ही समजतात की मयेकार जे आसा हे मागासलेले आसा काय कितें? मयेकार आज खूब सोशीक जाल्लेले आसा, खूब शादूर जाल्लेले आसा. आनी ह्या इलेक्शनाक मयेकार कितें आसा पळय हे तुमकां तेजी मयेकार कितें आसा पळय हे ह्या इलेक्शनाक तुमकां दाखयतले. हांव सरकाराक इतलीच विनंती करता की जे तुम्ही रस्ते खणून दवरलेले आसा हे खणलेले रस्ते ताबडतोब दुरुस्त करात. हाचे आदीं ह्या रस्त्या कुशीक पायपलायनी खातीर फोंड खणपाक सुरवात केल्ली. त्या वेळार पैरा वाठारांत अशे तरेन गाडयो नेमलेल्यो. पूण 2 म्हयने जावन गेले अजून मेरेन मया रस्त्या कुशीक व्हडले फोंड खणलेले तशेंच सोडून दिल्ले पळोवपाक मेळटात.
तिठ्यावयल्या वॉल्तांचेर लेगीत काम चल्लां म्हूण सांगपी सुचोवणी तकटे लावंक नात. मयेकारांचो जीव धोक्यात घालून दवरला. गोवा 365 खातीर मयेच्यान जवाहर बर्वे. घेवया एक ल्हानसो विसो. विसो उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. आपूण वेचून आयल्या उपरांत दयानंद सोपटेन राजकीय संन्यास घेवचो. सोपटे वेचून आयलो जाल्यार हांव घेतलो. लक्ष्मीकांत पार्सेकारान आव्हान दिला. इतलेंच न्हू, म्हाका हारोवपाचो डाव शिजल्ल्यांकय राजिनामो दिवचो पडटलो. 10 मार्चाक दयानंद सोपटेन आपल्या मुखार येवचो आनी हांव कितल्या मताधिक्यांनी वेचून आयला ताचो हिशोब करचो, पार्सेकार सरान शिटकायला. भाजपाचो खांपो फुडारी आनी सुरवेस सावन वावुरपी एक कार्यकर्तो म्हूण वावर केल्ल्या लक्ष्मीकांत पार्सेकाराक तो वेचून येवचो ना अशें म्हणत भाजपांतल्यान अचळय भायर काडलो आनी दयानंद सोपटेक कमळात बसोवन न्हाणयलो. पूण पार्सेकारान अवसान सोडलें ना. 11 दिसच प्रचाराक मेळ्ळे. 48 बूथ पिंजून काडपाचे आसात. चिन्ह बदल्ला. कमळाच्या जाग्यार कपाट येयला. लोकांक सांगचें पडटा पूण आपूण वेचून येतलोच, नाजाल्यार राजकीय संन्यास घेतलो अशी घोशणा करून पार्सेकारान आत्मविश्वास दाखोवन दिला. ऐकात ताका. अजून जाणीव जावंक ना आसा तांकां. म्हणजे म्हाका दुखोवन मानरे पुरतो ते दुख्ख सीमीत ना, गोंयभरान पावल्लें आसा. ज्या पद्दतीन म्हजी केस हाताळली गेली, ज्या पद्दतीन म्हाका अवहेलना केली, म्हणजे ना लक्ष्मीकांत पार्सेकार कसोच निवडून येवं शकना, हे बाकीतां हेच सांगतात आनी जे बाकीतां ही सांगतात लक्ष्मीकांत पार्सेकार निवडून येवं शकना म्हणून आमी ताका तिकीट दिवंक ना आनी सोपट्याक दिली. ताणें 14 तारखेचे इलेक्शन जातकीर फुडल्या 10 मार्चाक म्हाज्या समोर येवचें आनी मागीर कितल्या मतांनी लक्ष्मीकांत पार्सेकार तुज्या उमेदवाराचेर निवडून आयलो हे पळोवचें. आनी हे जे आज सांगतात की लक्ष्मीकांत पार्सेकार निवडून येवचो ना म्हणून आमी ताका तिकीट दिवंक ना, हो जो अपप्रचार चल्ला आनी लोकांच्या दोळ्यांत धूळ घातली वता, हाचो हांव निशेध करता. आनी हो अटेम्प्ट फुडें चालू दवरचो न्ही. आनी जर चालू दवरतले जाल्यार ताणें तयारी दवरची की फाल्यां जर हेंच्या जजमेंटा प्रमाणे हांव निवडून येवचो ना आनी जनतेन तर म्हाकाच निवडून दिवचो ठरयल्लो आसा आनी जर फाल्यां हांव निवडून गेलो जाल्यार अशें म्हणणाऱ्यांनी राजकीय संन्यास घेवपाक तयार आसात जाल्यार सांगचें, ना जाल्यार हांव घेता. हांव जर हे फावटी जिखून येवंक ना जाल्यार हांव राजकीय संन्यास घेवपाक तयार आसा. मात्र जर हांव जिखून आयलो जाल्यार जेंच्यांनी हो डाव केलो, गोंया पुरतो केलो आनी दिल्लीकूय शिजयलो, दिल्लीवाल्याच्याय तोंडांतसून गळी उतरयलो, ताणें सगळ्यांनी संन्यास घेवचो पडटलो. पार्सेकारान फाटलीं 5 वर्सां आमदारकी भोगिल्ल्या दयानंद सोपटेची निश्क्रियताय दाखोवन दिली. चांदेलचो उदका प्लांट 15 MLD वयल्यान 30 MLDचेर व्हरपाचो आसलो. इलेक्ट्रॉनिक सिटी प्रकल्प फुडें व्हरपाचो आसलो पूण करपाक शकलो ना. पूण सोपटेनय ताचेर कुस्कुटाचें काम केलें ना आनी वयल्यान आनीक 5 वर्सां पेड्ड्यार करपाक तो परत उबो रावला काय कितें? ऐकात पार्सेकाराचो सडेतोड प्रस्न. हांव मुख्यमंत्री आसतना हांवें स्कीम केल्ली, जो 15 MLD प्लांट आसा तो 30 करपाक गेल्लो. ताची वर्क ऑर्डरय दिल्ली, कामय सुरू जाल्लें. 1.5 वर्सांत तें काम कंप्लीट जावंक जाय आसलें. आमचें दुर्दैव अशें की लोकांनी 17च्या निवडणुकीक म्हाका घरा हाडलो आनी फुडलीं 5 वर्सां जाल्ले आज काम तें ठप्प आसा. त्यामुळे दुर्भिक्ष आसा हांगा पाण्याचें. लक्ष्मीकांत पार्सेकारान केवळ चांदेलचो प्लांट 15चो 30 करपाचो ठरयलो इतलोच न्हय आनी वर्क ऑर्डर दिली इतलीच न्हय, तर पेडणे खातीर पेडणे जे विकासाची जी गती आसा तिका पूरक ठरपा खातीर सुके कुळण हांगा एक मोठे पंपिंग स्टेशन केले, बांदूनय कंप्लीट जाले. ताच्या वरसून चांदेला हेचे हांगा तुवे पठाराचेर आनी एक 30 MLD प्लांट करपा खातीर ते पंपिंग स्टेशन आसले आनी एका अर्थान 15 MLD चे पाणी आसा. 15 MLD म्हणजे 15 मिलियन लिटर्स पर डे. ते 60 MLD करपाची योजना, जेतूंतली 30 करपाची योजना कार्यान्वीत जाल्ली. 30 दुसरे 30 जे आसात ताच्या खातीर पंपिंग स्टेशन केल्ले. म्हणजे पाणयेची समस्या ही कितली गंभीर आसा ही म्हज्या तकलेंत आसली. पूण मुख्यमंत्री पदाच्या काळात हांवें ह्यो गोश्टी केल्यो, पूण तो काळ खूब कमी आसलो
त्यामुळे पूर्ण करू शकलो ना. जबाबदारी असली दुसऱ्या आमदाराची, जो निवडून आयलो ताणें तें काम फुडें व्हरपाची. ताणें कुस्कूटभर व्हेलें ना. त्यामुळे ताणें उत्तर दिवपाची गरज आसा की जेणे 5 वर्साच्या काळात गोवा मेडिकल कॉलेजीक संलग्न असलेले कम्युनिटी हेल्थ सेंटर जे 52 कोटी खर्च करून इमारत बांदली ती जेणी फुडें व्हरूंक ना, उदकाची स्कीम जेणी फुडें व्हरूंक ना, हांगा बेरोजगारी निर्माण करना, बेरोजगारी भरपूर आवासून उबी आसा आणि रोजगार निर्मिती करणारे इलेक्ट्रॉनिक सिटीचो प्रोजेक्ट फुडें व्हरूंक ना, जेणे 5 वर्सां होगडयली म्हणजे पेडणे तालुक्यांतल्या खास करून मांद्रे मतदारसंघातल्या युवक युवतींक फटयली हेणी. कारण तेंचे जी अधिकारान जी तांकां गोष्टी मेळपाच्यो त्यो 5 वर्सां फुडें गेल्यो. ताणें उत्तर दिवचें 5 वर्सां आपणे ह्यो गोष्टी फुडें व्हेल्योच आनी परत आज हांव कित्याक निवडणुकीक रावलां आनी 5 वर्सां पिड्ड्यार करपा खातीर काय कितें, हेंय ताणें उत्तरां दिवची आनी मागीर लोकांच्या घरा कडेन वचचो. गोवा 365 खातीर मांद्रेच्यान संदीप कामुलकार. राज्याचे 2022 विधानसभा वेंचणुके खातीर आतां थोडेच दीस उरल्या. राजकीय पक्ष प्रचाराच्या निमतान एकामेकाचेर फार मारीत आसात. त्या भायर विशेष म्हणजे हे फावट विधानसभेत फॅमिली राजकारण चड पळोवपाक मेळटा. आपले दवरचे धापून आनी दुसऱ्याचे पळोवचे वाकून अशी म्हण आसा, तिजोच प्रत्यय येता. टीएमसी चर्चिल आनी ताची धूव वालांका आलेमांव, जाल्यार काँग्रेसीत मायकल आनी डिलायला लोकांक फॅमिली राजकारणाचो एक देखावो पळोवपाक मेळटा. जाल्यार सोमारा घेतिल्ले पत्रकार परिशदेंत टीएमसीची महुआ मोइत्रान भाजपाचेर बरेच फार मारले. सध्या भाजपात फॅमिली राजकारण चालू आसा. तालिगांव पणजे, परये आनी वाळपय जोडप्यांनी वेंचणूक लढोवप्यांचेर तिणें उजरावन काडले. आयकयात. The union minister also said that we are going to the vote. If you want democracy and you want development and you don't want dynasty, then you should vote for the BJP. May I remind the union minister, has she seen the candidate list? It's like there used to be an old comedy show on Doordarshan called Mr. and Mrs. You remember that? Archana Puran Singh used to be on it. This has become a Mr. and Mrs. comedy show. Has she seen that? What about Valpoi and Porian? What about Talegaon and Panjim? So if you haven't seen your own candidate list, please do not lecture about dynasty. The BJP has probably more dynasty than any other party in Goa today. The BJP is seeking another term in the name of development. And to me, it seems hilarious that the BJP, what are they going to vote on? They haven't even released their manifesto yet. It seems to be strange that 4 days before last day of campaigning that the manifesto is not even out. And it fits in because there is actually nothing to talk about. Is this government really going to the vote on development? What development are they talking about? Every large infrastructure project is stalled. They have taken, the debt in Goa has gone up 70% in the last 10 years under the BJP government. The debt in the state today is 24,000 crores. What they are doing now is taking higher interest loans to pay back older loans that are at lower interest. So you're reversing the debt pyramid, which is very, very dangerous for any state. If you're talking about jobs, they're saying we're going to create jobs. Goa is the only state where jobs are not created on the basis of vacancies. Jobs are created on how many ministers and how many MLAs want to influence certain groups. So if an MLA wants to get X many votes from here, he'll say, okay, I need to get 10,000 votes. All right, I'll give you 1,000 jobs. He will then go and find a way in order to create those 1,000 vacancies and do it. So it's reverse. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान इर्शाद शेख. कालचे हवामान सुके आणि अपेक्षे परस थंड असले. चढावत तापमान सामान्य तापमाना परस 3 डिग्री सेल्सियस आणि कमी म्हटल्यार 29.6 डिग्री सेल्सियस असले. जाल्यार उणे तापमान 20.9 डिग्री सेल्सियस असले. आयज दनपारां मळब नितळ आसतले, पूण सांज वेळार कुपां दिश्टी पडटली. फाल्यां अपेक्षे प्रमाण आयज वरी फांतोडेर कांय वाठारांनी धुके आनी दव दिश्टी पडटलो. आयज चढावत तापमान 31 जाल्यार उण्या तापमानात 21 डिग्री सेल्सियसाच्या लागसार उरतले. आणि आयचे हे कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. कोविडाच्या फाटभुंयेर घेवया जतनाय, वापरुया मास्क, दवरुया सोशल डिस्टन्स आनी सांबाळुया भलायकी. मेळुया परत फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365. मोग आसचो.